सेकंड गोवा यूट्यूब चॅनल परतो एकदा म्हापशान इशू इतले जाल्लेले आहा डेली वाडत आहा पळय हांगासर पळय हे आतां जे गटर लीड आहा ती भितर पडल्या हे म्हापसा फिश मार्केटा कडेन तेज्या फुडल्यान आमचे ऑफिस कॉम्प्लेक्स आहा गव्हर्मेंट ऑफिस कॉम्प्लेक्स हेवटेन म्हापसा अर्बन बँक आहा आनी हेवटेन सगळीं शॉपां आहात म्युन्सिपाल्टीची ही मातशी दाखय शॉपां आहात ती सगळीं शॉपां आनी हांगासर लोक पार्किंग करतात स्कुटरी आनी ज्या जाग्यार ही पडल्या थंय सामकें डेंजरस आहा एका 3 ते 4 दीस जाले हांगासर भितर पडला तेजेर कितें आजून कांय एक्शन जावंक ना आजून पर्यंत कांय एक्शन जावंक ना हें आतां आहा हें सामकें डेंजरस आहा हें भितर दिसता सुद्दां कोण पडोंक शकता चलतना तर पडटलोच कित्याक कळना तें आनी गर्दी अशी आसता अश्यो स्कुटरी पार्क केल्ल्यो आसता की लोकांक वाट सोदची पडटा भायर सरपाक की हांगा शिस्त ही कांयच ना कश्यो स्कुटरी हांगा जाय मार्कींग कांय ना आतां हांगासर जें पार्कींग आहा पळय हें दाखय म्हाजें हें जें पार्कींग आहा मागीर सांजचें पळय हेज्या फाटल्यानूय स्कुटरी लायतात कितें रस्त्यार पावतात तेजेरूय कोणाचें कांय ना फाटल्या थंय ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान हांगासर बोर्ड लायले नो पार्कींग तें आतां 2 दीस उरले मागीर कांय ना ताका लागून हांगासर चलतना सुद्दां भितर पडटलो इतलें डेंजरस आहा आतां आमी शॉपवाल्यांक विचारलें तेन्ना शॉपवाल्यांनी सांगलें आमकां की म्युन्सिपाल्टी कंप्लेंट केल्या म्हणून म्युन्सिपाल्टी मनीस पळोवन गेल्या जाल्यार हांगासर कांयच करूंक जाय तेंच्यांनी सेफ्टी बाबा हें करच्या पयलीं हें बंद करूंक जाय सेफ्टी हांगा कितें लावंक जाय बॅरियर हाडूंक लावंक जाय नाल्यार डिवायडर हाडून लावंक जाय ते ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचे तें कांय करूंक ना आतां कोणी तर हें एका आमच्या मनशान बऱ्या मनशान कोणी हें घातलां कळपाक तें आतां भितर पडलें ना तें कळना कितें चलतना 100% पडटलो कितें तर करा म्हापशा अशें जाल्लेलें आहा निमाणें म्हापशा म्हाका दिसता काबार जातलें दिसता आतां फुडें जो आतां रोड आहा तो आतां हेवटेन लेफ्टान रोड वयता थंय ज्यो गटर लीड घातलेल्यो आहा लोखणाच्यो त्यो सामक्यो डेंजरस जाल्ल्यो आहा त्यो जाल्यार मोडात आसता फाटल्या फावटी ती मोडलेली ते व्हिडिओ करून तेंचे रिपेर करून परती रिपेर करून ती परती थंय मोडलेली आहा तेतूरसून सामकी स्कुटरीचे व्हील सारके भितर वयता तेजेरूय आजून कोणाक लक्ष ना पावसान थंयसर लोक पडत आसतात जेन्ना मड्डारसून येता तेन्ना लेफ्टान काडटा तेन्ना पावसान ते स्लीप जाता ते गटर लीड इतल्यो स्लिपरी जाल्लेले आहा उदीक पडल्या काय तेजे पडटात आनी तशेंच थंय अशें थंय गॅपां जाल्लेले आहा ती गॅपां सुद्दां भरपाक हांकां ताकद ना कित्याक लोकांनी भरलेले जे सिमेंट घालून हे भरी नासले त्या गॅपांनी शिरकातना लोक पडटात त्या दिसा म्हाज्या फुड्यान 3 ते 4 हांवें व्हिडिओ कवर केले थंय पडटात ते कितें ही परिस्थिती जाल्या आनी हें पळय हें आतां 3 ते 4 दीस जाले हेजेर हें सारकें इमर्जन्सी युद्ध पातळीचेर म्हणटात हें काम जावंक जाय म्हणल्यार काम करूंक ना खबर आहा सगळ्यांक म्हणल्यार कांय ना सगळे हात वयर करतात जे वेंडर्स आहात ते तर वेंडर्स काडा रस्त्यार बसल्यात ते काम करिनात आयज म्हाका खबर कळ्ळा की डॉक्टर नूतन बिचोलकर चेअरपर्सन म्हापसा म्युन्सिपाल्टी ती आतां 2-3 कडेन गेल्या आनी कोण वेंडर्स आहा तांकां काडल्या पर्सन तें काम तिणें आतां हेंच दवरूंक जाय चालू खूब कडेन पळयता हांव नुस्तें विकतात रस्त्याचेर शेटये वाड्यार वयताना हांगासर दुयरांतसून जेन्ना रायटान वयता थंय जाल्यार नुस्तें कापतात हो बाजार बंद करा नुस्त्याचो नुस्तें रस्त्यार विकूनी नुस्तें कापपाचें येता थंय जाय थंय घालुनी कोणाक विचारूं नाका नाल्यार बाजारांनी फायदो कितें लोकांक बाजारांत भितर लोक सरानात कित्याक सगळें भायर मेळटा आतां वयता ते आतां म्हापशान वयता थंय आतां बोडगेश्वर रोडा कडेन आतां बशन अपार्टमेंट थंय सगळे आतां फ्रूटवाले पानपट्टीवाले नुस्तें सगळें मेळटा सारकें थंय आनी एक मिनी बाजार जाल्ला तो आतां वाडत रावतलो कितें तर करा हेजें मातशें पळय हें आतां भितर पडलां न्हू हेजें कितें तर करा बेगीन मातशी कारवाय करा टेम्पररी कितें हाडून ते ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचे जे आतां बॅरियर आहा ते मातशें हांगासर हाडून सायडीक लाया आनी लोकांचें लायफ मातशें वाचया जाता इतलें तुमचे कडेन हांव मागणी करता थँक्यू म्हाजें नांव उदय हिरवे हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां पोरूं आमी दाखयल्लें एक्चुली ही जाळी ही एक आयज ना फाल्यां भितर पडटले म्हणून शेवट ते पडलेत पण म्हाका दिसता हांगासर बरो टेम्पो व्हडलो येयला कित्याक हांगा टायराचो डाग दिसता पळय आतां 3 दीस जाले अशेंच आसा आतां रातचो कोण येयलो आनी पडलो हेका कोण उखलतलो आं आतां पळयात ही परिस्थिती पळयात ही हांगा हे फातरी कशे गेल्यात पळय भितर आं अरे येदे व्हडले तुमी चॅनलां घातल्यात पळय ही जाळयो घातल्या त्यो फातरी आसल्यो त्यो बऱ्यो आसल्यो तुमी फोंड्यान घालपाक घातल्या लोकांक काय लोकांचो जीव घेवपाचो विचार केल्यात आं मेल्लो जावं मनीस तुमकां कोण म्हापशेचो आं सगळ्या जगा वयले मनीस येतात हांगासर आं फीश मार्केट हांगा लागीं आहा हळदोनचे येता निल्लाचे येतात आं खंयचे म्हाका लोक येतात खोर्जियाचे येतात आं हांगा पयलीं पार्किंग प्रॉब्लम जाता हां आतां 3 दीस जाले हांगा पडलेली आहा ही जाळी आनी बँड जाल्या म्हाका दिसता टेम्पो लागला हांगा 100% हांव सांगता खंय तरी टेम्पो लागो बट टायराचो डाग आसा 3 दीस जाले हां इन्स्पेक्टर हांव म्हणल्यार तेवटेन भोंवता म्युन्सिपाल्टीचे हे दिसाना
जाता इतले बेगीतल्या बेगीन हे काम करून घ्या तुमी आनी हे फुडें अशीच परिस्थिती आहा हडोनच्या प्रसार म्हापसा बार्देशाचो ऑपोजीट आहा आनी फुडें परिस्थिती तशीच आहा ते घातलेले आसा ऑलरेडी पळयात तुमी पण ते हे घातल्यात पळय जाळी तो कोण ना कोण बाबडो पडटलो आनी तो रोड बंद जातलो हडोन आनी म्हापसा वचपाक वयरसून वयचो पडटलो अलंकार थिएटरा कडसून हे पळयात हे बँड कशें जाल्यात ते हांगासर दाखयता तुमकां हांगा बँड कशें जाल्यात ते अरे कित्याक जाय रे तुमकां हे कित्याक जाय काय म्हणटा हांव हे जाय कित्याक तुमकां हे घालात बरें फातरी इतलीं वर्सां पयलीं पासून फातरी घाले कित्याक जाय तुमकां हांवें सांगलां मरे फाटल्या दिसांनी अरे कोणाची चावी पडली कोणाचो मोबायल जर पडलो हांगासर हेका जबाबदार कोण हे कित्याक जाय रे फातरी घालात मरे ह्यो फातरी घालूं ना तुमी लांबच्या लांब तशें घाला मरे हांगासर हे जाय कित्याक रे मोबायल पडलो तर कोणाचे पयशे पडले कोण दितलो काडून त्या गाडीन कोण हात घालतलो गेल्या 2 वर्सांक म्हाजो मोबायल पडलो थंयसर त्या गाडीन हांव हात घालूं म्हाका कोणी दिलो मोबायल हाडून हे बेगीतल्या बेगीन करात हे पळयात परिस्थिती अशी दवरूं नाकात म्हापसा बस स्टँडार म्हापसा आमच्या हितून हडोनच्या बस स्टॉपार मड्डार रोड गेला पळय थंयसर आनी तेच्या अपोजीट मामलेदार ऑफिस आसा बार्देश बाजार आसा पळयात ही परिस्थिती थँक्यू कितें म्हणटा तूं नांव कितें तुजें ना सत्यावन गणपत मडगांवकर तूं आतां कितें स्कुटरीचेर सांगतालो जेन्ना म्हणून पळय मरे कितें जालां तें वणको पडला मरे तो हांव पडटलो ना मरे स्कुटर घेवन हे पळय मरे गाडी हांगा दवरलेली पार्किंग लायतना कळना तुका तें आतां आमचो शेखर भाई उलयल्लोच आसा आतां हांव एक सांगूंक सोदतां फाटल्या दिसांनी ह्या शॉपकारांनी हांगासर बरें हांगासर हे घातलेलें कितें गेट कशी घातलेली म्हणजे लोकांक येवपाक ती सुद्दां कंप्लेन करून बरें जर करता जाल्यार हांगा पाड घालपाक लोक आसात हांगासर हांव म्हणटा ती हेंच्यांनी शॉपकारांनी घातल्या न्हू मुन्सिपाल्टीक जर ताकद ना जाल्यार शॉपकारांनी हांगा गेट घातलेली पयलीं ते आतां काडल्यात तेंच्यांनी काडल्या कित्याक कंप्लेंट जाली म्हणून हेका तुमी कंप्लेंट केल्या ही एक्सेप्ट करतात तुमी अरे हांगा येवपाक आतां शेखर भाई उलयला येवपाक वाट ना कोण येतलो कसो येतलो हांगासर म्हाका सांग पळया तेन्ना हांव शॉपकारा कडेन मागता जाल्यार मुन्सिपाल्टी कडेन मागता तेंच्यांनी हांगा गेट घालपाची एक सिंगल आनी तशेंच काल हांव उलयल्लो गाडयो वयता ते पार्किंग केल्या आतां पोशाका गाडी एक गाडी तांबडी जाल्लेली आहे गाडी 3330 गाडी व्हायट कलर गाडी आहे तशें पोशाका तांबडी जाल्लेली आसा तो बाबडो कोण येता दुसरो लायतलो जाल्यार तो भायर न्हू ते पार्किंग केल्ली आहे गाडी फिक्स पार्किंग केल्लेली आसा ह्यो बाय हांगासरूय फिक्स पार्किंग आहा आनी ते थोड्यांनी ओमनी की दवरल्या पळय तो गुदाव गेल्लो आसा हांगासर तेच टॅक्सी स्टँडाच्या ऑपोजीट वायन शॉपात तेवढी शॉपात थंयसरूच तेच 2-2, 3-3 गाडयो लोकांनी 4 व्हिलर लावपाचें खंयसर अशें जर फिक्स पार्किंग जर दवरले लोकांनी गाडयो लावपाचें खंयसर तेन्ना म्हापशेचो ट्राफीक PI मालन डिसोजा तेच्या कडेन विनंती करता की बेगीतल्या बेगीन तेणी हेंचेर एक्शन घेवपाची आनी त्यो गाडयो काडून लावपाच्यो भितर बाजारांत वयताले न्हू वेजिटेबल मार्केटान जाल्यार वचपाक मेळना थंय सगळे स्कुटरी पार्क आसता पळय हांगासर पळय आमची हांगासर सायबीण आसा तेच्या ऑपोजीट पळयात गाडयो कश्यो लायल्यात त्यो आतां भाजयेच्या मार्केटाक वयतलो जाल्यार वचोंक मेळना थंय नो पार्किंग बोर्ड मारला पण गाडयो पळय कश्यो लायल्ल्यो आसा आतां मुन्सिपाल्टीचो थंय ट्रक आसा तो ट्रक कसो येतलो भायर गेट उक्ती गेल्या ट्रक हाडून गेट उक्ती गेल्या बरोबर गेट बंद आसता मरे आनी हांगा सगळे पॅक आसता पळय हांगासर ती गेट बंद करून हांगा सगळें पॅक आसता तरी पूण मातशें हांगासर सद्या कमी दिसता पण हेजे पेक्षा पाट्ट जाल्लेलें आसताय फीश मार्केटा कडेन आतां म्हाका सांग म्हापसा मार्केटाक जर उजो लागलो प्रायवेट कशी वयतली लोकांच्या गाडयो चिड्डोन हांव म्हणटा कोण आहात पळय ओनर तेंच्यांनी पद्दतशीर गाडयो लावपाच्यो आनी ह्यो पळय गाडयो ह्यो पळय तांबड्यो जाल्ल्यो आसा फीश मार्केटाच्या भायर ह्यो पळय गाडयो लायिल्ल्यात ह्यो पळय त्यान तांबड्योच जाल्ली ओमनी आमची सायबीण माय आहा पळय ते कुशीक पळय ओमनी आहा एक फिक्स पार्किंग हे ह्यो गुदाव गेला तेजेर म्हणटा हांव साहेबाक मातशें जाता तितले बेगीतल्या बेगीन तुमी एप्लिकंटाक सांगून त्यो गाडयो काडच्यो आनी कोण हांगा आपल्याक लायता पळय तांकां आपल्याक लावनी थँक्यू आतां एक आमी हांगा सेफ्टीक लागून हे आमकां एक पडन एक सायडीक पडलेलें मेळ्ळा हे पळय हें आतां प्लास्टीकचें आतां ट्रॅफिकचें लावनो कोणें तें हें आतां आमी हेजेर आडवे घालता कित्याक लोकांक कळपाक लागून मातशें कितें तें कित्याक हांकां जबाबदारी जे कोण आहात ऑथॉरिटी कोण आहा तांकां पडलेलें ना म्हणून आतां कितें तें आमी एक घातला टेम्पररी हेजेर तो दाखोवपाक जाय नाका
आतां आमी आमचे कडेन जाता तितले आमी हे आमच्या हातीन हाडून म्हाज्या उदय हिरवे आनी आमच्या सायटी दोग शॉपवाल्यांनी मेळून आमी आतां हें सद्या टेम्पररी घातला कित्याक लोकांच्या सेफ्टीक लागून म्हणल्यार हें सुद्दां कितें आहा हें सुद्दां आतां म्हाका दिसता मोव आहा तेजेर धप करून पांय दवरी जाल्यार पडोंक शकता ताका लागून बॉक्सां हाडून घातल्यात फुलां बिलां आमी घातल्या हेका कित्याक कळपा लागून आतां हांवें ट्रॅफीक पुलिसांक फोन केल्लो ट्रॅफीक डिपार्टमेंट म्हापसा तेंचें देव बरें करूं म्हणटा पयलीं हांव कित्याक तेंच्यान आतां हें हाडलेलें आहा बॅरिकेड हाडला हांगा लावपाक सेफ्टी बॅरियर पूल बांधले समतो म्हापसा ट्रॅफीक डिपार्टमेंट हांव देव बरें करूं म्हणटा फास्ट एक्शन घेतलेलें आहा फोन करिना फुडें ते आतां हे सेफ्टी बॅरियर घेवन येयल्यात आनी आतां घातलेलें हांगासर मदीं मातशें आतां सेफ जाला ताका लागून आमचे होमगार्ड आहा आनी तसोच कॉन्स्टेबल आहा रामा मालेकर आनी देवेंद्र गांव तशेंच जोशीचे हांव देव बरें म्हणटा तशेंच आमचो PI म्हापसा ट्रॅफीक इंचार्ज तेंचेय देव बरें म्हणटा कित्याक कालूच तेंच्यानी म्हाका हेल्प केल्लें ती गाडी रस्त्यार उरलेली मदीं काडून सायडीक दवरलेली हांगासर वयर आमच्या ओल्ड म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन ताका लागून ती गाडी काडपाक तेंच्यांनी फास्ट एक्शन घेतली ताका तेंचें देव बरें करूं म्हणटा हांव थँक्यू